गोंयांत उदरगत जाय, मात अर्दकुट्या कामांची उदरगत कोणाकच नाका. म्हापसा धुळेर फाटलीं 14 वर्सां जालीं बायपासाचें काम चलतालें. थळाव्यांनी धुल्लो लेगीत खाल्लो, मात शुक्रारा अचकीत गडबडीन ह्या अर्दकुट्या बायपासाचें उक्तावण जाल्ल्यान लोकांनी तिडक उक्तायली. ह्या नादी लेगीत हांगा अपघात घडल्यात, मात कोणेच दखल घेवंक ना. आतां ह्या अर्दकुट्या बायपासार सारके दिका दाखोवपी तकटे, सिग्नलां, स्ट्रीट लायटी अजून मेरेन बसोवंक ना. इतली वर्सां रावली जाल्यार आतांच अशी वेळा पयली गडबडी कित्याक? हो रस्तो कर भरप्यांचो, तांच्या पयशांचो, असो इबाड कित्याक? म्हापसा हे अशेंच चलत रावल्यार वाठारांतली दर अर्दकुटी उक्तावणां बंद उडोवची पडटली, अशें थळाव्यांचें म्हणणें. रोड जो रोड कंप्लीट जावन थोडे दीस जाल्ले आनी तो चालू करपा जाय. चालू करपा खातीर जवळ 1 कोटी पेक्षा चड अमाउंट स्पेंड करून हो रोड केल्लो आसा. दिस वील गिव ट्रिमेंडस रिलीफ टू द पीपल, कारण ही एरिया सगळी बायपास तुज्यान डायरेक्ट भायर वचपाक जाता. Important road connecting Duler, Shelpe Duler to Taraswado bypass. आमकां खबर आसा जाली 15 वर्सां मायज हे काम इनिशिएट केल्लें. तेजे उपरांत लँड एक्विजिशन जालें, तेजे उपरांत जायते फुडें फाटीं चल्लें. 2021 फाउंडेशन स्टोन घालून हे काम सुरू जालें. वी वेटेड ऑलमोस्ट 4.5 to 5 years फॉर दिस वर्क टू गेट कंप्लीट. तितून जायते इश्यूज आयले, तितून जायते कंप्लेनी आयले, जायते लोकांक त्रास जाले. बट नन द लेस टुडे द रोड इज बीन कंप्लीटेड. खबर आसा म्हाका विशय थोडे आहा ते सोंपोंक ना. The circles were not part of the original tender. There is a slight change in the original plan from the approach road from Shelpe side. तशेंच connecting to Duler. हांगासर जे ओरिजिनल जे कमिशन केल्लो रोड तो फक्त 10 मीटर विड्थ रोड आसलो. आयज तो तेंच्यांनी 25 मिटराचो विड्थ करून रोड इनॉग्रेशन केला. तो सर्कल अजून बांधलेलो ना. दुसऱ्या सायडीक जो रोड शिवोले वयता त्या शिवोलेच्या रोडार एक सायडीक लँडमार्क बिल्डिंग, दुसऱ्या सायडीक दुळापकाराचें घर. त्या रोडाच्या मदीं म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 50 मिटराची ओपन रोडची एरिया जाल्या. त्या एरियेक सर्कल येवंक जाय, तो सर्कल घालूंक ना. स्पीड ब्रेकर खंयच्याच सायडीन घालूंक ना. स्लोप आसा स्कुला कडसून जो सकल सेंट एंथनी स्कुला कडसून सकल देंवता त्या स्लोपार तेंच्यांनी रमलर स्टेप्स घालूंक जाय, कित्याक स्पीड ब्रेकर घालूंक गावना. नोटिफिकेशन रमलर स्टेप्साचेर अजून पर्यंत काडूंक ना. सकल जे पेट्रोल पंप आसा थंयसून गाडयो भायर सरतात, थंय स्पीड ब्रेकर नाल्यार कितें इंडिकेशन घालूंक जाय थंय घालूंक ना. ह्या चारूय रस्त्याचे जे जंक्शन जाता त्या जंक्शनाचेर एक सायनबोर्ड घातलेलो ना, स्पीड ब्रेकर घातलेलो ना, रमलर स्टेप्स घातलेले ना. ही परिस्थिती असताना इनॉग्रेशन न दिता, हे कित्याक म्हण इनॉग्रेशनाचे इन्व्हिटेशन न दिता आयज कित्याक हे इनॉग्रेशन केला? आणि जे लोक हांगासरले स्थानिक रावपी लोक आसा जेंच्यांनी लास्ट 14 वर्सां ह्या रोडाचे एक्विजिशन, त्याच्या मागीर अर्धवट कन्स्ट्रक्शन, त्याच्या मागीर तेचे सोलिंग, त्याच्या मागीर सगळे जे काम चालू असले पळय ते अख्खे काम चालू जाताना जे लास्ट 10 वर्सां धूळ खाल्ले पळय ते एकट्या मनशाक इंटिमेशन हांगा ना की आयज आमी रस्त्याचे इनॉग्रेशन करता. म्हाका आयज लोकल आमच्या आमदारान आणि PWDच्या मिनिस्टरान उत्तर दिवचे की हांगा तुम्ही लायटी कित्याक घालूंक ना. ह्या सायडीक फक्त मेन जो स्टेट हायवे असलो त्या सायडीक 6 ऍक्सिडेंट जाल्या. ना आमदार, ना PWDचे इंजिनियर, ना PWDचो मिनिस्टर हांगा प्रेझेंट असता. जेन्ना लोकांक हांगा त्रास, हांगा जिवाक धोको जाता तेन्ना टायमा पयली इनॉग्रेशन 108 शॉपां जी आसा विदाउट कंप्लिशन सर्टिफिकेट, विदाउट ऑक्युपन्सी तुम्ही इनॉग्रेशन करून हँड ओव्हर केले म्हणून आयज ते शॉप सगळे वेकंट पडल्या. लॉस हो सगळ्या लोकांच्या पैशाचो. हो रस्तो PWD आणि BJPचो न्हू. हो रस्तो बांधला आमच्या टॅक्स पेयराच्या पैशान, त्याच्या आणि तुमच्या. जाल्यार हेंका कित्याक इंटिमेशन दिनात तुम्ही आणि केन्ना हे तुम्ही चेंज करतले? लास्ट 5 वर्सां जाली आमी सांगता तुम्ही प्रोटोकॉल फॉलो करिना, तुम्ही इन्व्हिटेशन टायमार दिना. हे जर आता बंद जायना जाल्यार अशेंच आता दर इनॉग्रेशनाक येवन तुमचे इनॉग्रेशन बंद करचे पडले. गोमंतक टीव्ही खातीर वीणा मांद्रेकार.